जो डेव्हलप नेत्रावळी म्हणटा खंय तरी पयशे खूब वेस्ट जाला, करोडांनी वेस्ट जाला. 2-3 स्पॉट सांग तुका. एक जो टुरिजमा खातीर जो पयसो वेस्ट जाला, बुडबुड्डळीर एक जाला, मागीर आमी दत्त गुफा. पयशे इतले वेस्ट जावन खंय तरी म्हाका दिसता रोजगार जो मेळपाक जाय गांवच्या भुरग्यांक तो मेळना. फक्त काडल्या, पार्किंग प्लॉट केल्ले आनी सोडल्या. हांव विशय उलयतां बुडबुड्डळीचो. एक दिसता की कितें तरी केलां, पूण जेन्ना आमी दत्त गुफा कडेन येता तूं वचोन पळय मुद्दम पार्किंग प्लॉट केल्या, खंय तरी पयसो 2.5 कोटी हांगा इन्वेस्ट केला. ह्या बद्दल तूं कितें उलयता? करप्शन आसा? तुम्ही जो विषय काढला तो म्हाका डे वन साकून म्हाका लायक नाशिल्लो. एक्झॅक्टली तूं कितें बरयलां उलयलां तें सारकें बरोबर आसा. पयलीं म्हणल्यार तो विशय अटल ग्रामाक लागना, बुडबुळे तळयेचा आनी हाजो लागना. तो विशय जालो टुरिजम आनी टुरिजमांतल्यान जेन्ना ते प्रोजेक्ट हातीन घेतले, दोनी कडेन कितलो खर्च केलो तुमकां सगळो खबर आसतलो. कित्याक पयलीं फाटल्या दिसा तुमी ताजेर व्हिडिओकरण केल्लें, चित्रीकरण केल्लें, आनी तुका तोच खबर आसतलो. म्हाजें सांगपाचो मुद्दो इतलो कितें तें एक खूब पुरातन तें देवस्थान. फॉर एक्झाम्पल आमी वयर आमची बुडबुळे तळी घेतली, खूब पुरातन तें देवस्थान, ती तळी आमी सगळें थंय कितें केल्ले कडेन आसा सगळें आतां जें आमकां निवळ केल्ले कडेन दिसता तें बरें केलां, वायट केलां अशें हांव म्हणना. पूण थंयचें तें आतां फॉर एक्झाम्पल आमी नेत्रावळी आयल्या नंतर सगळी वटेन ग्रिनरी आनी थंयच्या एनवायरमेंटाचो कॉन्सेप्ट राखून तो प्रोजेक्ट करपाक जाय आशिल्लो. थंय जितले पयस लागला तेजे पेक्षा 4 मायज लागलो कांय हरकत नासलो. पूण थंय सगळें कॉन्क्रीट करून उडयले कडेन तुमी जशें म्हणला की पार्किंग करून उडयन सगळें. तो प्रोजेक्ट जेन्ना घेता आसतलो थंय खंय तरी तेजी सायडी सरभोंवतणी जी पळय ती एक्चुली पळय तें हें आशिल्लें कितें जशें अस्मिताय आशिल्ली ती खंय तरी आतां दिश्टी पडना. आमी जेन्ना म्हणजे ते वटेच्यान आमगे टुरिजम आमगे एरिया भोंवता, नॉर्था चडशे भोंवता, सगळेशे एरिया आमी कॉन्क्रीट घालून सगळें हें करून उडयले कडेन तशें पद्दतीन दिसता. नेत्रावळी येताना नेत्रावळी सारकी ती दिसपा सारकी ती एरिया जावपाक जाय, इतलेंच म्हाजें मत आशिल्लें. कारण आमी पळयता तशीच तुमी सांगले दुसरी आमची दत्त गुफा ती टोटल कॉन्क्रीट करून उडयल्ले कडेन आसा. इतली कॉन्क्रीट प्रोजेक्ट थंय करपाची गरज नाशिल्ली, इतले तरी हांव तुमकां सांगूं शकता. हो पयसो खरेंच खंय तरी थोड्या प्रमाणान वेस्ट जाल्ले कडेन आसा. उलयत तूं करप्शना बाबतींत जाल्यार करप्शन त्या टायमाचेर हांव नाशिल्लो. त्या टायमाचेर ती ते लोक आशिल्ले, ते आमदार आशिल्ले, ते एजन्सी आशिल्ले टुरिजम, तांचे बद्दल तूं तांची विचारपाक शकता करप्शन तेजें कितें जालें. पूण खंय तरी दिसता की हें जालचें बरोबर जाले कडेन ना. तुमी म्हणटात की ते आमी अजून पर्यंत इनोग्रेशन करना म्हणून. तुमी सुद्दां काडले कडेन आसा इनोग्रेट अजून कित्याक करना म्हणून. कांय प्रमाणात ते केल्ले ते पळयले ते इनोग्रेट करपाक सुद्दां परिस्थिती थंय दिश्टी पडना. फाटल्या दिसा तुमी ग्रावंड्साचो विशय काडलो, हांव ह्या विशयाचेर तुजी परत हें दितलो, आयज दिवपा ना, पूण तुका थोडक्यात सांगता. ग्रावंड जितले बांदले गेल्ले आशिल्ले तितले ग्रावंडाचेर रायट फ्रॉम भाटी, आमचो वाडे, तेजे नंतर आमचो नेत्रावळी, आमचो मळकन्या. हांव पयर डे वन सांगिल्लें की मळकन्याच्या ग्रावंडाचेर आमचें हें जाल्ले कडेन आसा कितें ती ज्या पद्दतीन तो जावपाक जाय आशिल्लो तो जाता जितले सायडीन तेंची सिमेंट जावं खडी जावं जी वचून सायडीन 2-3 घरांय बी तयार जालीं. हें हांव तुमी तेन्नाय चार्ज केल्लें, इवन हांवें फ्लोराची चार्ज केल्ले. दुसरी गोश्ट उरली आतां वाडीची फक्त ग्रावंडाची किंवा आमची भाटीची ग्रावंडाची ती धड जी बांदल्या सायडीची ती जवळ जवळ 10 ते 15 मिटर सकयल आसात. कोणूय जर चुकोन भुरगो पडले जाल्यार थंय इन्सिडेंट किंवा कॅज्युलिटी जावपाची चान्सीस आसा. ताका लागून जेन्ना तो ग्रावंड बांदता तेन्ना त्या इंजिनियराक किंवा त्या टायमाच्या एमदाराक सगळ्यांक कळपाक जाय की ते ग्रावंडा बरोबर फेन्सिंग खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें. त्या ग्रावंडाक जो पर्यंत फेन्सिंग ना तो पर्यंत हांव उजघाटन करचें ना. हांव क्लियर आतां सांगता तुमकां. भाटी स्पेशली आनी आमचो वाडयेचो जो कॉलनी नंबर 2 बांदलो कडेन आसा जो पर्यंत फेन्सिंग ना, ताका चेंजिंग रूम ना, ताका टॉयलेट ना, ताका कांय दिल्ले कडेन ना. सोड बाकी ते सगळें सोड, एटलीस्ट फेन्सिंग तरी आसपाक जाय आसली. तें प्रोटेक्शन दिवपाक थंय कांय ना. चुकून जर गेलो तुमी मुद्दम वचून ती पळयात. आयज सांजचो हांव सादारण 5:30 वरांचेर त्याच ग्रावंडार वचपाचो आसा. सगळे भुरगीं आमगे थंय रावतले, तांकां हांवें थंय आपयल्ले कडेन आसा. तांकां वस्तुस्थिती कितें आसा तें सांगपाक जाय म्हाका. हेजे खातीर हांव हो विशय तुमकां सांगलो कडेन आसा. सो तुमी मुद्दम पळयात. प्रोजेक्ट्स घेतल्यात पूण ते प्रोजेक्ट्स कंप्लिशन व्हरता आसतना खंयचे पद्दतीन व्हरपाक जाय हेजेर केन्नाच बारीकसाणेन विचार केल्ले कडेन ना. हें म्हाजें सांगपाक जाता. तेन्ना करप्शनाचे बद्दल तुमी उलयता, चार्जीस घालता कोणाचे. एज अ सांगेचो आमदार करप्शनाचे आवाज उठोवप तुजें काम, हितून तुजो फेलियर आसा? हे 5 कितें म्हणटाले करप्शनाचे जेन्ना तुमी उलयता, चार्जीस घालता, पूण ज्या मुद्द्याचेर आवाज उठोवपाक जाय करप्शन जालें म्हूण खंय तरी मुद्दो मुखार व्हरपाक जाय, ह्या हेजेर तुमी कितपर फेलियर आसा काय म्हण तुमकां? ना हेजेर चार्जीस घालपाक येता हांव घालूंक शकता, म्हाका तातूंत कांय ना. पूण आमी खंय तरी विचार केलो की ह्या विशयाचेर फुडें व्हरतना चार्जीस थोडी गोश्टी म्हाजे कडेन हाती आसची पडटा, कळ्ळें. भायल्यान जे आमकां दोळ्यान जाता ते पेपराचेर दिसना. पेपराचेर शेवटी आपली फिगर जी आसा ते इन प्रोसेसान उरता, तुमकां खबर आसा. पेपराचे फिगर सारके आले की करप्शन खंय दिश्टी पडना. सो अशे पद्दतीन जर आसत जाल्यार आमी करूं शकना. पूण जेन्ना भायल्यान आमकां कांय गोश्टी दिश्टी पडटात त्या टायमार करता आसतना ते केल्ले त्यो दिश्टी पडटात, ते पळयले जाल्यार तातूंत करप्शनाचें दिश्टी पडटा. सिद्ध करता जाल्यार आमकां खंय तरी फुडें वचचें पडटलें. सिद्ध करपाक टायम जर आयलो जाल्यार हांव सिद्ध करून दाखयतां. येणाऱ्या काळात हो मुद्दो उठोवपाक येणाऱ्या काळां म्हणटा शब्द म्हाजे कडेन ना, पूण सिद्ध करपाक टायम आयलो हांव करून दाखयतां. ओके, थँक्यू.